नमस्कार. सानोडेम युनायटेड फ्रंट आणि स्पेशल आम्ही हांगा प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्लो आसा आणि ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमचे पत्रकारांचे इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे सगळ्यांचे हांव मनापासून स्वागत करता. त्याच बरोबर आमचे जे युनायटेड फ्रंटाचे पदाधिकारी सगळे बसलेले आसा आणि सानोडेम युनायटेड फ्रंट हाजो म्हाका अध्यक्ष म्हणून नियुक्त केल्ले बद्दल सगळे पदाधिकारी आणि सगळे मेंबर्सांचे मनापासून आभार व्यक्त करता. आणि जी सानोडेम युनायटेड फ्रंटाची आकाश कंदील स्पर्धा आयोजित करपाची आसा. नमस्कार सगळ्यांक, सगळे पत्रकार भाव, तुमकां सगळ्यांक सावड्डे युनायटेड फ्रंट हेंचे आमचे ऑर्गनायझेशन ही जी संघटना आसा तातूंत भितर सगळ्यांक येवकारता. आणि ही प्रेस घेवपाचे खाशेले उद्दिश्ट म्हणल्यार जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलां, सावड्डे युनायटेड फ्रंट सगळ्यात पयली ही आकाश कंदील स्पर्धा घेवन येता. पूण तेच्या पयली म्हाका संक्षिप्तान सांगपाक जाय की सावड्डे युनायटेड फ्रंट हो जेन्ना एकठांयलो तेन्ना आमी युनॅनिमसली आमचे जे रमाकांत तिळूगांवकार आसा, सावड्डेचे एक खडेगाद लीडर, तशेंच दाबाळ पंचायतीचे आदले सरपंच आणि सध्याचे पंच आणि समाजकार्यांक जे अग्रेसर रावन काम करता तांकां आमी अध्यक्ष म्हणून नेमणूक केल्या. तशेंच म्हाजे बरोबर ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात खास करून आमचे युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळचे एडवायझर तशेंच ह्या संघटनेचे पदाधिकारी आतिश गांवकर आसा, ॲडव्होकेट आतिश गांवकर, तुमकांय हांव येवकारता. तशेंच आमचे युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळ संघटनेचे सेक्रेटरी आणि ह्या सावड्डे युनायटेड फ्रंटाचे पदाधिकारी बा प्रदोष गांवकर, तुकांय हांव येवकारता. आणि आमच्या सावड्डे युनायटेड फ्रंटाची जी आकाश कंदील स्पर्धा आमी आयोजित केल्या त्याच्या बद्दल तुमकां संक्षिप्तान सांगता. ही स्पर्धा जातली 17 ऑक्टोबर ह्या दिसा सांजेच्या 6:30 वरांचेर कोडले तिस्कार. ह्या स्पर्धेचे पयले प्राइज जावन आसा 7,000, दुसरे प्राइज जावन आसा 5,000 रुपया, तिसरे प्राइज 3,000 आणि भरघोस अशी 10 कन्सोलेशन प्राइज 1,000चे आमी स्पर्धेक इनामां म्हणून दवरल्या. सावड्डे युनायटेड फ्रंट जेन्ना आमी ही ऑर्गनायझेशन एस्टाब्लिश केलें आणि पयलीच खंयची तरी एक जेन्ना आमी चिंतलें की कितें स्पर्धा दवरची, तेन्ना आमची संस्कृती, आमचो कल्चर फुडें व्हरता आसतना जेन्ना दिवाळेचो सण येवपाचो आसा तेन्ना आमकां दिसलें की इको फ्रेंडली आकाश कंदील स्पर्धा दवरची. कित्याक आज युवकां मदीं नेचर सांबाळप आणि आयच्या ट्रेंडाच्या भितर आमची संस्कृती सांबाळप हें खूब गरजेचें जावन आसा. आणि हेच उद्दिष्ट घेवन आमी ही आकाश कंदील स्पर्धा, इको फ्रेंडली आकाश कंदील स्पर्धा येता ते 17 तारखेक आमी आयोजित केल्या. आज आमी सगळे कडेन पळयता की खुबश्यो स्पर्धा जाता, पूण ह्या स्पर्धेक आमी तशें बंधन कांय दवरूना. जे ट्रेडिशनल आमचो ट्रेडिशन आसा आणि ट्रेडिशनल स्कायलॅम्प आकाश कंदील ते तुमी हांगा मुजरत हाडचे. आणि आमकां सद्याक तरी बरो प्रतिसाद आमी ह्या वेळेक आमी किल्लपाल दाबाळ पंचायती पुरते कांयच मर्यादित दवरूना. सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लेवलाचेर आमी ही स्पर्धा घडयता आणि ह्या स्पर्धेक तुमी अवश्य वांटेकार जावन ही स्पर्धा बरी सक्सेसफुल करची आणि आमच्या सावड्डे युनायटेड फ्रंटाक तुमी हातभार लावचो ही तुमचे कडेन मागता.